अरे रोकने को बोलो उसको. ना, हांव तो मातसो दुकानार कितें सामान घेवपाक गेलो न्हू, तेन्ना म्हाका गाडयेचो मोठो आवाज येयलो म्हणून हांव मातसो धांवत धांवत गेलो. धांवत घेवन पळयत जाल्यार पळय गर्दी आसली आनी सगळ्या गाडी ब्लॉक जाल्ली. ब्लॉक जाता ताका मारले आनी ते तो भुरगो कोण तो गाडयेर पळ्ळो. पळ्ळो म्हणून जप्ती म्हणून मागीर सायडीक एक गाडी आसली, तांकां विचारलें, बाबा अशें कितें जालें? पळयत जाल्यार म्हणून अशें जालां, झगडी बी जाल्या ना म्हणून लागलो, एक्सिडंट मारून पळ्ळो. मागीर म्हाका आतां कशें काडचें म्हणलें खंयची गाडी ती. तितलें हांवें म्हाजें विचारलें, बरो बरो शिक्षक उलयता तो, म्हणून मातसो राव, आपूण गाडयेंतलो एक मोबायल आसा तेजेर आपल्याक मेळटलें म्हणून लागलो प्रूफ कितें. हांवें म्हणलें मातशें अर्जंट हें कर, दाखय म्हाका. मागीर तुमी म्हाका दाखयलो. तेज्या पयलीं हांवें पुलिसांक इन्फॉर्म केलें, अशें अशें जालां म्हणून, ब्लॉक जाला अशें जालां म्हणून. मागीर तितल्यान आमी पळयत जाल्यार ही गाडी पासार जाता एक्सिडंट आमी पळयलो. मागीर ते गाडयेच्या फाटल्यान दोन भुरगे आसले पळय, ते डायरेक्ट तेजे पाटलाग करून ते साखेच्या पुलाच्या फुडें वचून ताका आडयले. मागीर पुलिसांनी तिगांक व्हरून गाडी आनी तांकां पोस्तार व्हेले तांकां धरून. आनी मागीर पुलिसांनी तें कितें लायसन आनी कितें कितें जप्त केलें आनी ते मागीर तांकां भितून भितून दवरलेले. मागीर फुडें तांकां फुडलो प्रोसिजर म्हाका अजून कांय कळोंक ना. तें ही रातची घटना.